मिसाची सुरुवात एक गीत घेऊया, नंबर A16. A16. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी, जो आसा, जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो, त्या मोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, सायबीण मायेचे परबेक आमी आयज नोवेना सुरू करता. आयज तयारेची पयलो दीस. सायबीण माय न्हय जेजूची आवय. बोगोड ती जेजूची शिश कशी चियेली. आमकां सगल्यांक जेजूची शिशां जावंक मेळ्ळा. आयचो सेवादोर आमी आमकांच ना म्हणूंक, खोश सोसूंक आनी जेजूचो मोगाचो उपदेश घेवन ताची शिशां जावंक आपयता. सायबीण माय सदांच कश्टाची वाट चल्ली आनी जेजूची शिकवणे प्रमाणे चल्ली. तिचे मजतीन आमी जेजूची कोडी शिशां जावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आणि आमचे मिसाचे बलिदान देवाक मानता तसले जावं. जायते फावटी आमी जेजूची शिस्त कशी फकत नांवां पुरती जाल्या. जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत जिवंक आमी चुकल्या. आनी देखून ल्हानविकायेन आमच्या चुकी पातकांचे बोगसणे मागूंक म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक उंच सर्गी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्व पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थर वैभवा बसत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकलेच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये,
तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची इंतेसावां ह्या मिसांत दवरुया. आयज तावन आमी बाळक सायबिणीचे परबेक, सोलमाचे परबेक आमी ही आमची तयारी सुरू करता. आनी आयज नोवेनाचो पयलो दीस 2 इंतेसावां सांत आमी एक यादनीक एक इंतेसांव धरतल्या. लिली पेरेरा आयज आपल्या जल्माचो दीस समोर उमता. तिचे पासत ह्या मिसांत मागुया देवान तिका बरी भलायकी आनी काळजा मनाची शांती दिवं. दुसरें इंतेसांव लाविना फेर्नांदीस, तिचोय आयज जल्माचो दीस. तिकाय बीन बरी भलायकी काळजा मनाची शांती ह्या मिसांत मागुया. तेच भशेन शरिनो पेरेरा, ताचोय आयज जल्माचो दीस. ताका आमच्या मागण्यांत दवरुया. आनी ही नोवेना करूंक आमच्या फिरगोजेची संदेशकारां, कॅटिकिस्ट आनी दोतोनीची भुरगीं मजत करतात, आदार दितात. ही मांडावळ करूंक सगल्या आमच्या संदेशकारां पासत आनी आमच्या दोतोनी घेतल्या भुरग्यां पासत आनी गांवच्या सगल्या भुरग्यां पासत मागुया. मोगाळ बापा, सर्वसपूर्ण देणी तुशेंतान उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पसून वाडय, ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बोल्लो. तूं म्हजेवून गोड देखून तुवें म्हजेर जोयत वेलें. हांव दिसभर किडण्याचो माल जालां. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितले फावटी हांव बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसंटोन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी किडणी. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटलोसो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा, म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. आनीकदां म्हणुया. देवा, म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो ओतमो. तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या. दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा, म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओंड तुजी तोखणाय करतले निरोंतोनी. दिसान दीस तुक दिनवासता, हात जोडटां तुज्या नांवाक. जबाब. देवा, म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले पोरी म्हजो ओतमो दादोशी. म्हजें ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तूज उगडास कोरीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. जबाब.
देवा मोच्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाक्यांतल्या सावळेंत कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो ओतमो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जाबाब देवा मोच्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. बागेंत पावलून रामकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, देवान केल्ले काकुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें. पवित आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमच्यांच ताका संपूर्ण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटोवता ती भेटवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलूं दी. तेन्ना देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतोरें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. वर्तो बाप जेजूचो, मोयमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावन तुमच्या आपोवण्यांचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापो तुमकां जावं. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथ्योआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तेन्ना जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेतलो, जाणट्यांच्या, परम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जिवंत करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वळोन पेद्रूक सांगलें, चल सैताना, फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातर तूं कित्याक? तुजीं येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव होगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक येता जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बराबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणीनो, बाळूक सायबिणीची नोवेना सायबीण माईच्या जल्माचे पुर्वीक
आयजतान आमी ही तयारी सुरू करता. पवित्र सभेंत आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. नेटिविटी ऑफ आवर लॉर्ड डिसेंबराची 25 तारखेर, आनी तेन्ना बाळोक जेजूची इमाज आमी गोठ्यांत दवरता. ही दुसरी परब नेटिविटी ऑफ आवर ब्लेसड वर्जिन मेरी, बाळोक सायबिणीची परब. आमी बाळोक सायबिणीची इमाज घेवन ही नोवेना करता. आनी आयज ही नोवेना सुरू करून एके भशेन सायबीण मायेचें जिवीत आपणावंक आमी आमचो प्रयत्न जातलो. आमकां जेजूची शीस जावंक, डिसायपल्स जावंक दर एकल्याक भाग मेळ्ळा. पूण सायबीण माय जेजूची न्हयच फकत आवय, पूण ती जावन आसा जेजूची व्हडांतली व्हड शीस, डिसायपल. आनी तिचे कडल्यान आमी कशीं जेजूची शिसां अदीक बरीं जावं येतात तें शिकूंक जाता. आनी आयचो सेवाधर्म आमकां हेंच शिकयता. जेजूची शीस कशी जावंक आमकां थोड्यो म्हत्वाच्यो गजाली आमच्या मनांत आमी दवरूंक जाय. पयलें म्हणल्यार आमी आमचेर नियंत्रण दवरूंक जाय, म्हणल्यार सेल्फ कंट्रोल. आमी हे भाशेन आमकांच ना म्हणूंक, पाठ करूंक शिकूंक गरजेचें. दुसरें म्हणल्यार आमी कोश्टांक फुडो करूंक जाय. क्रिस्ती जिवीत कोश्टां विरयत ना. आमच्या जिवितांत कोश्ट आसतले, कोश्टांक लागून निराशी जावपाची गरज ना. आमी आमचो खुरीस उखलून फुडें वचूंक जाय. तिसरे सुवातेर मोगाचो उपदेश पाळून जेजूचो पाटलाव करप आनी उदारपणान आमचें जिवीत देवाच्या ताब्यांत करूंक शिकोवप. जेन्ना ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी करतल्यो तेन्ना जेजूची शीस आमी भरतेन जावंक पावतली. सा पेद्रूच्या जिवितांतली एक पुराण कथा म्हळ्यार एक लेजंड आसा. रोमा शारांत निरो नांवाचो एक व्हडलो क्रूर मनीस आसलो आनी ताच्या हाताखाल रोमांत आसलेल्या क्रिस्तांवांक जिन्सां तरेची पिडापीड, कोश्ट, जिवेशी मारप, उजो घालप हें सगळें चलतालें. आनी रोमांतलीं क्रिस्तांवां पेद्रूक सांगतात, तूं आमकां एकदम मोलाचो. जेजूची बरी खबर तुवें परगट करूंक जाय. ह्या शारांतलो पळून वच, नाजाल्यार आमचे बरोबर तुजोय गोबोर जातलो. दुसऱ्या जाग्याचेर वच आनी बरी खबर परगट कर. आनी पेद्रू तांचें आयकता आनी धांवन धांवन त्या शारांतलो भायर सरपाक वेता. आनी धांवन धांवन तो पयस पावता. जंय शार काबार जाता तो शारांतलो भायर सोदता आनी थंयसर जेजू भितर सोदता तें ताका दिश्टी पडटा. आनी जेजू ह्या शारांत भितर सोदता तें पळयोवन पेद्रू सारको स्थटाक जाता आनी जेजूक तो प्रश्न करता, खंय वेताय सोमिया? को वादीस डॉमिने, खंय वेताय सोमिया? आनी जेजू ताका म्हणटा, हांव रोमाक वेतां. थंयसर म्हजीं पाटलावदारां कोश्ट भोगतात, पिडापीड सोंसतात, तांचे बरोबर हांव परत मरूंक वेतां. आनी म्हणटा जेजू, पेद्रू तूं खंय वेताय? आनी पेद्रूक आपली कोरनेची लॉज दिसता, रिमोर्स कसो जाता, पश्चाताप जाता आनी परतता आनी रोमाक येता. आनी रोमांक आपल्या भावा भयणी बरोबर कश्टवता, पिडापीड अणभवता आनी ताका कुर्साचें मरण दितात. जेजू कुर्साचेर मेलो, ताकाय कुर्सार खिळायतात. पूण जेजूक खिळायलो ते भाशेन न्हय, ताची तकली पोंदाक आनी ताचे पांय वयर हे भाशेन ताका खिळायतात. आनी हें तो मरण मोगान जेजू पासत सोंसता आनी आपल्या पोरचीक गोठाय दिता.
कोवादीस ह्या नांवाचें मागीर एक नॉवल आयलें आनी एक चलचित्रूय काडलें ह्या कोतेचेर. बाबा भयणीनो, जो प्रश्न जेजून पेद्रूक केल्लो, तूं खंय वेताय, तो प्रश्न आयज आमकांय दरेकल्याक जावन आसा. आमी क्रिस्तां बरी वेतां काय आमी क्रिस्तां आड वेतां, हाची जाप आमी दरेकल्यान दिवपाची आसता. आमी कितली पयस पयण कोत्ता हें गरजेचें न्हय. आमी खंयचे दिशेन आमची पावलां मारता तें म्हत्वाचें. आमी जेजूचे दिशेन आमी चलता, हाका आयज आमी दरेकल्यान जाप दिवंक गरजेची आसा. आयची वाचपां आमकां हाचे विशीं जायती अदीक खोलायेन सांगतात. जेजूची पाटलावदारां कशीं आमी जिवंक आनी जेजूची पाटलावदारांची शिकवण आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालून आयची वाचपां आमचें लक्ष ओडटात. पयलें वाचप आमी आयकलां जेरेमियस प्रवादेचें. देवान ताका एक खेरीत मिसांव कशें दिल्लें आनी हें मिसांव वेव्हारांत घालता आसतना जेरेमियसाक जायतें सोंसचें पडटा. तो दिसा दिसपट्टी केण्ण्याचो म्हाल जाता, सगळीं ताचे मस्कऱ्यो कोत्तात. तरी पूण जेरेमियस निराशी कसो जायना. सर्वेस्पराक भुल्ललो मनीस तो जाता, अपमान सगळें सोंसता आनी जेजूचो बरो पाटलावदार जाता. एके भाशेन जेरेमियसाक आमच्यांनी म्हणूं येता, कश्टवतलो क्रिस्ताचो रूपकार. तशे भाशेन क्रिस्तान सोंसलें तें आदल्या कोरांत जेरेमियसान सोंसलें हें आमच्यांनी म्हणूंक जाता. जबाबी स्तोत्रांत आमी आयकलां, देवाचेर विस्वास आमी दवरूंक जाय. जसो जेरेमियसान देवाचेर विस्वास दवरलो ते भाशेन आमी देवाचेर विस्वास दवरून जिवंक शिकूंक गरजेचें. दुसरें वाचप सांत पावलूच्या आमी आयकलां. रोमकारांक आनी आमकांय आयज ही बुद्द दिता. जेजूची पाटलावदारां कशीं देवाची खरी भक्ती करूंक आमच्याच जिविताचें आमी दरेकल्यान बापाक समर्पण करूंक गरजेचें. संवसारी चाली आमकां भुलयतल्यो, हे चालींक आमी पाठ करूंक जाय आनी देवाची खुशी सायबीण माय भाशेन सदांच करूंक आमी राजी आसूंक जाय. शुभ वर्तमानांत पेद्रूची भावार्थाची उचारणी जेजू आयकता आनी मागीर जेजू शिसांक थोटाक कोत्ता. तो अशें परगट कोत्ता, हांवें जेरुजाल्याक वचूंक जाय. जाणट्याच्या परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जाय तें सोसूंक जाय, जिवेशी मरूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जावंक जाय. पेद्रू हें आयकून निशेध मारता. ताचो निशेध चुकीचो आसता आनी जेजू ताका फाटीं सर सोयताना म्हणटा. आनी हे भाशेन पेद्रूचो हो निशेध चुकीचो आसलो तो सुदरायल्या उपरांत जेजू तांकां आपली पाटलावदारां जातलीं जाल्यार 3 गरजेच्यो अटी घालता. पयली अट, पयलें कंडिशन, आपणाकूच पाठ करप, डिनाय वन सेल्फ. क्रिस्तांव कशीं आमी आमकां पाठ करूंक शिकूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमकां खुरीस आसतले, खुर्सा सरशिल्ले आमच्यांनी पयस वचूंक जायना, आमी खुरीस वेंगूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमी जेजूची पाटलावदारां जावंक हुशारकायेन आमी फुडें वचूंक जाय. आयज ही वाचपां, हें देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरुया आनी वेव्हारीक नदरेंतल्यान कशे भाशेन आमच्यांनी हें सगळें करूं येता तें पळोवया. पयले सुवातेर खरो क्रिस्तांव म्हणल्यार दुसऱ्यांचे चुरचुरे धरपी. आमी कॉम्पॅशनेट आसूंक जाय. दुसरीं कितें कोत्तात, सोंसतात, अणभवतात त्या विशीं आमी आमचें मोन दाखोवंक गरजेचें. म्हणजे पिडेंत आसतल्यांक भेट करप, भेट केल्ल्या उपरांत आमचे लागीं घडटा तो तांकां आदार दिवप. आमच्या घरांत, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांत म्हातारे पिरायेर पावलेलीं आसतलीं, तांचें दूख समजून घेवप, अपांगूळ मनशां आसात तांकां आदार दिवप, कॉम्पॅशनेट जावप. जेजूची शीस म्हणल्यार कॉम्पॅशन ही आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. दुसरे सुवातेर ल्हानविकाय आपणावप. आमी हंबल जावंक जाय. देवान आमकां सगळें दिलां, आमचें जिवीत, आमचो वेळ, आमचे गूण, आमचे तालेंत,
हें सगळें देवा कडल्यान आयलां. देखून आमी ल्हान ल्हान जावंक जाय. आमी गोरवान फुलोवंक जायना. आमचे लागीं जायते वस्तू करूं येतात, हें फकत देवान दिलां देखून जाता. नाजाल्यार आमी कोण न्हय. देवाक जाय जाल्यार केदेय वेळार जें कितें आमकां दिलां तें ताच्यान काडून उडोवं येता. देखून आमी उपकारी काळीज सदांच बाळगून दवरूंक जाय. तिसरे सुवातेर सोंसणीकायेची मनशां आमी जावंक जाय. आमी फुर्र करून चाळवतात तसले न्हय, सोंसणीक, पेशंट एकदम म्हत्वाचो एक गूण आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आसूंक जाय. आमी अदीक करून आमच्या घरांत घडीक म्हातारी आसतात, पिडेंत आसतात, खाटीर पडलेलीं आसतात, तांचे सवे सोंसणीकायेन आनी तांचो वावर करूंक पडटा तो मोगान आमी करीत जाल्यार जेजूची शीस आमकां कोणूय म्हणटलो. तेच भशेन आमच्या जिवितांत बोगसणें गरजेचें. एक पावटी न्हय, 2, 3, 5 पावटी न्हय, 7 पावटी, पूण सदां काळ जितले पावटी आमकां दुसरी ओकमान कोत्तेली, जितले पावटी आमचेर घडयेक घाराणी पडटली, सदांच बोगसणें दितात तसलीं मनशां जावंक जाय. कित्याक देव आमकां परत परत बक्षिता. देखून आमी देवा भाशेन जावन दुसऱ्यांकूय बोगसणें दिवंक जाय. तेच भशेन आमी मोगाळ स्वभावाची जावंक जाय. आमी मोगान भरून दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आनी चड गरजेचें म्हणल्यार विस्वाशीपण. आमी विस्वाशी आसूंक जाय पयले सुवातेर आमच्या देवाक, विस्वाशी आसूंक जाय आमच्या बेसाक, विस्वाशी जावंक जाय आमी केलोल्या कोरारांक. लग्न बी जालें जाल्यार आमी त्या कोराराक, पतीक पत्नीक विस्वाशी आसूंक जाय. आमी विस्वाशी आसूंक जाय आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक, आमच्या इश्टांक, इश्टिणींक विस्वाशीपण आमी सदांच सांबाळूंक जाय. आयज आमी आमकांच विचारूंक जाय, खरेंच आमी जेजूची शिसां कशीं आमचें जिवीत आमी फुडें व्हेलां काय? आमचो वेळ, आमचो गूण, आमची येणावळ आमी पवित्र सोबे पासत आनी गरजेवंता पासत खर्चिल्या काय? आमीच जबाब दिवं येता. आमचीं चिंतनां, आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो कश्यो जाल्यात? आमी दुसऱ्याचें बरें चिंताव, बरें उलयताव, आमी दुसऱ्या सोबे बरे भाशेन वागताव, हाकाय आमी जाप दिवंक गरजेची. आमी आमच्या ल्हानांक आनी आमच्या आताखाल आसलेल्यांक बरें मार्गदर्शन दिताव काय? तांकां आमी भावार्थ शिकयताव काय? आवय बापूय कशीं? आमची फामील कशी एकामेकाक आमी वेळ दिताव काय? आमी फामील कशी एकठांय येवन मागणें कोत्ताव काय? वो पवित्र पुस्तक वाचताव? हें सगलें आमी एके भाशेन ताची मोलावणी करप गरजेची. आयज जेन्ना आमकां ही एक जेजूची शीस जावंक ही शिकवण जी आमकां मेळ्ळ्या ती आमच्या जिविताच्या वेव्हारांत घालूंक एकदम गरजेची. आनी जेन्ना ही सायबीण मांयचे जल्माचे परबेक आमी नोवेनां कोत्ता तेन्ना सायबीण मांय सगल्यान पयली शीस जेजूची ही आमी वळखून घेवया आनी तिचे लागीं मागुया. आमकां जेजूची पाटलावदारां जावंक, शीस जावंक हें भाग मेळना. कशे भाशेन आमी अदीक अर्थाबरीतपणी जेजूची पाटलावदारां जातलीं सायबीण मांयचे मजतीन, ते भाशेन आमी अर्थाबरीत पाटलावदारां जावंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बावाट उचारून सगलीं बराबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवन आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कुस्त सुसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान शिव्या आनी मेल्यांची म्हूण सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबी, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो मागणी, आमच्यो गरजो देव बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी क्रिस्ताचें मुन्यानपण चलयतना खुर्साची वाट मोगान चलोवंक आनी आपल्या जिवितांतल्यांक पोरचेकूय शिकोवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट आमी दुसऱ्यांचे कुरीस वळखूंक आनी तांकां आदार दिता तसली जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयार बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कोश्टांत आनी आदकोलींक लागून जांचो बावात हारला आनी जाणी बावात सोडून दिला तांकां पवित आत्म्याचे बोल फावो जावं ती परत क्रिस्ताचें शिसा जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयार बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट आयज मिसाच्या सेवा धर्माची मांडावळ करतात त्या दोतोनीच्या वर्गांतले संदेशकारांक आनी भुरग्यांक जेजूच्या शिसांक सोंपता तसले जिवीत जेवूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयार बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट सर्गीचे मोगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी ह्यो थोड्यो आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुजे मुखार दवरल्यात तेतूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं बेटोले वेल्यार गीत घेवया नंबर C3. आमची सगळी गुप्तेची आमची सगळी खोटी दुकां आमची एवढे आमची कारसां हे तुकाच भेटयता दोन्या तुजे भेटे पोरे सगळे जावूं आमी उड्याचे कुडके तोशे जावूं सोऱ्याचे देवे हेच कोतकोतीत आमचे येवले तुजे भेटी पोरे सगळे जावूं आमी उड्याचे कुडके तोशे जावूं सोऱ्याचे देवे हेच कोतकोतीत आमचे येवले. म्हज्या बाबा भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या त्या पवित्र सुबेच्या आदारात सुविस्फोट मानत घेऊ. शिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दान करता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय शांत करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसतले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट करता. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकलेच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुशी थर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 dolarzą serwispotto, sorgari संसार पोला
आमच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयीसोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयीसोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट दुसरो उद्गार. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी कालसींतलें पियेता तितलेय फावटी वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वर्षविताचो उंडो आनी सडगुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमां सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रीत उमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमच्या सडवंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची काकूत कर.
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची काकूळ. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमकां शांती. चाकून घेयात आनी पळयात, सोमी जेजू कितलो मोवाळ गोड. ताका घेवन दादोशी जातात ती आमी सोगलीं सुभागी. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणी करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. घेवया नंबर D31. D31. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिलोल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करूंक, आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं आनी सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचेर उपकार.
सोबीत फुलां मोगाळ काळजां हाडून आल्या मोती माये प्रथम फळां तुजी बाळां भेटोवन दिता बाळोक राणये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये पापाविने देवा देणे संतांचोकी लाभली माये पवित्र कुटुंबान जिणे जेजू सोम्याक दिलोय माये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये तुझे संगी जेजू सशी येवका शेता आमी माये जेजू पाटला करच्या कामी ससाय तुजी लाभय माये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळोक मोरये आमचे राणये पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये गीत घेऊया नंबर T46. So